12वी उपरांत मेडिकल, डेंटल, फार्मसी, इंजिनियरिंग, आर्किटेक्चर, आयुर्वेद, होमिओपॅथी, नर्सिंग आणि पॅरामेडिकल प्रोफेशनल डिग्री कोर्सां खातीर ॲडमिशनां सुरू. 18 ते 26 मे मेरेन ॲडमिशनां आसतलीं. आतां मेरेन फक्त GCETचे रिजल्ट आयल्यात. अजून NEET आनी CBSEचो रिजल्ट आयिल्लो ना. तरी आसतना DTEन भुरग्यांक तांचे ॲडमिशन फॉर्म भरून दिवचे म्हूण उलो मारला. भुरगीं सद्याक गोंधळांत पडल्यात. मेडिकल ॲडमिशनाक ऑल इंडिया NEET लागता. NEET आनी CBSEचो रिजल्ट येवचे पयलींच गोंयच्या डिरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन विभागान 12वी उपरांतचे मेडिकल कोर्सां खातीर म्हूण भुरग्यांक ॲडमिशनां भरपाक लायल्यात. खात्याच्या ह्या कारभाराचेर मात भुरगीं सॅटिस्फायड नात. सगळो गोंधळ चल्ला म्हूण भुरगीं उलयलीं. And still the NEET result has to come on 8 June. But the students who have given NEET and there are students who have not even given GSET. They have to fill their GSET number as well in this form. So there are students they will be in a dilemma like what will happen if they have not given the result because they have to fill their number also. So I think they should have kept it after the NEET exam so that the only students who have given NEET, they can fill the form separately. They can give theirs, and they have those who have given for GSET, they can give theirs. So that would have been better if they would have done like that. But this is it's all mess. All the students who have given this time will be coming together, and there is so much of crowd over here. So it should have been any time after 8th, like some 10th or 12th, and there should have been a different time for GSET and then for NEET, so that it would have been better for all the students and for their convenience as well. पयली रिजल्ट येवंक जाय आशिल्लो, मागीर ते ॲडमिशन ओपन केल्यार बरें आशिल्लें एक्चुअली. ते आनी बाकीचे 2-3 रिजल्ट येवपाचे आहा न्हू, आनी ॲडमिशन सेकंड रावंड फर्स्ट रावंड म्हणल्यार खूब टायम आहा. तेन्ना म्हणसर जावपाचें गव्हर्मेंटान आनी रावपाक जाय म्हणटात. कित्याक रावपाक आशिल्लें म्हणजे सगळे एकदम रिजल्ट जाल्या उपरांत ॲडमिशन ओपन करपाक तोय बरें आशिल्लें. गव्हर्मेंटान डिसिजन मागीर दिवपाचें आसलें. मिन्स फर्स्ट ऑल रिजल्ट्स डिक्लेअर करपाचे आसले, मागीर ॲडमिशनाचें पळोवंक जाय आसलें. तशें केल्यार बरें दिसतालें आनी स्टुडंटाक ऑपॉर्च्युनिटी सुद्दां गावता आसले ॲडमिशन घेवपाक. तशें केल्यार बरें आसलें. गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतला तो आमकां रॉंग दिसता बिकॉज अजून सगळ्याचे रिजल्ट्स येवना वयल्यान ॲडमिशन आमकां BSc घेवचें पडलें, ताका अजून रिजल्टूच येवना. सो आमी सारकें डिसायड करूंक शकूना की आमकां कित्याक जाय ॲडमिशन. सो ताज्या खातीर खूब प्रॉब्लम फेस करचो पडलो. एंड अजून फॉर्मान दिला सुद्दां रिजल्टाचे मार्क्स, बट अजून रिजल्टूच येवना. सो आमी कितें करप तें आमकां खबर ना. गव्हर्मेंटान रावपाक जाय हय. इंजिनियरिंग आनी मेडिकलाच्या ॲडमिशना पयलीं एंट्रन्साचो गोंधळ वर्साचोच जाला. अंदू हो ॲडमिशनांचो नवो गोंधळ. प्रुडंटा खातीर व्हिडिओ जर्नलिस्ट निलेश परवार. वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डाचे फ्लोटिंग ड्राय डॉकाचे सद्यस्थितीचो रिपोर्ट घेवन शुक्राराक कितें तें सांगता म्हूण केंद्रीय शिपिंग मंत्री गडकरीन वेळ मारून व्हेला. तो सध्या गोंयांत आसा. फ्लोटिंग ड्राय डॉक वांकडो जावन अर्दो उदकांत बुडला. बुधवारा MPTन FIR घातला म्हूण म्हणिल्लें. ब्रेस्तारा शिपयार्डाच्या स्टाफान FIRची शिटकावणी दिल्या. आतां एक्टिविस्टूय थंय पावल्यात. केंद्रीय शिपिंग मंत्रालयाची रिव्ह्यू मिटींग गोंयांत चल्ल्या. आमी मंत्री नितीन गडकरीक थंय काडलो. तो म्हणटा आपल्याक अभ्यास करपाक मातसो वेळ जाय. दुसऱ्या वटेन सरकारान लक्ष घालचें म्हूण कांय सोशल एक्टिविस्ट वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डाच्या कामगारां फाटल्यान उबे रावल्यात. MPTन जो व्हडलो डिजास्टर जो रेडी जावन आसा, एक तर्फेन हे सगळे वेस्टर्न शिपयार्डाचे हे सगळे प्रॉब्लेम्स, दुसरी सायडी हजार्डस मॅटेरियलाचे आनी हे सगळे जे व्हडले डिजास्टर आसा ते कलेक्टरान आमकां सांगिल्ले ड्युरींग पब्लीक हियरींग की आमी हातून इमिजिएटली एक्शन घेतले. आतां 10 दीस जावन 15 दीस जायत आयले. कलेक्टरान आमकां प्रॉमीस केला पूण कांयच एक्शन घेवना. दीस इज द बिगेस्ट जॉब ऑफ द कलेक्टर, डिजास्टर मॅनेजमेंट, आनी ताणें इमिजिएटली येवन हातून एक्शन घेवपाक जाय. हें आमी सांगून सुद्दां अजून ताणें घेवंक ना. सो हातून लोकांचो डिमांड आसा की आयजूच कलेक्टरान हांगा येवन इमिजिएटली सगळीं कामां करपाक जाय आनी हे लेबराचे हातूनय ताणें इंट्रस्ट घेवपाक जाय. बिकॉज दीज आर द बिगेस्ट सफरींग पार्टी, बिगेस्ट स्टेक होल्डर्स एज मच एज रेस्ट ऑफ गोवा ते एनवायरमेंटा लागून जे प्रॉब्लेम जावपाचे आसा.
ऑयल स्पील जावन मुरगांव न्ही अख्ख्या गोंयची दर्यादेग आनी देगेचें नुस्तेमारी वेवसाय काबार जातलो म्हूण सगळ्यांक भंय. आमी यार्डां भितर येयली जाल्यार चोय पळयली जाल्यार सगळी ऑयल स्पील जालो आहा. ही ऑयल बेश्टी ऑयल न्हू ती पेट्रोल वो डिझल वो कॅरोसीन बेश्टे ऑयल न्हू ती. इट्स अ हेवी फ्युअल ऑयल म्हळ्यार इतली थीक एक टारा भाशेन आमी हें घालताय दामोर घालताय तिसली इतली थीक ऑयल ती. इट इज नॉट इजी टू डिस्पोज म्हळ्यार काडपा जाता पूण इतली पोल्युशन इतली हाय जातलें की आनी वयर सोन पळय वार मारता आनी ते फिशां भितर ऑक्सिजन जाय आसता तें पेनेट्रेट जावपा ना. सो म्हणटकूच ते सगळे फीश सगळे काबार जातले आनी जी ऑयल आहा ती एक कडेन कलेक्ट जावपाना ती आख्खी दोर्या आमगेर कालांगूटसून ती वयतली. ऑयल ते ऑयल स्पिलेज आहा पळय ती सगळे नुस्तेकारां सगळे काबार करतली. शिपयार्डाच्या कामगारांकूच सांगून डॉकांतली ऑयल काडपाक जाय म्हूण सोशल एक्टिविस्ट मागतात. कामगारांकूय खंय काम दिल्ल्या भशेन जातलें आनी प्रॉब्लमूय सुट्टलो. दुसरें म्हळ्यार हिंगा वर्कर्स आहाय म्हणटकूच तांकां तेमी कामां काडून उडयले पूण तांकांच तर तें काम दिलें हिंगा ही बोट सिंक जाता तितूंतली ऑयल काडपाचें जाल्यार हें दोनूय सायडीन आमकां फायदे पडटले की लोकांचें हिंगा वर्कर्सांचें हिंगा पेमेंट करून नासतना तांकां रस्त्यार घायले तांकां तेंचेंय बरेंपण जातलें आनी आमचें गोंय बी सांबाळटलें. आतां वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डाच्या संपावेल्या स्टाफान FIR घालपाची शिटकावणी दिल्या. आमी इन रायटींग दितले आनी आमी डायरेक्टली ऋषी अगरवाल तसंच मुत्तुकुमार स्वामी आनी तिसरो जोसेफ सिक्वेरा जो कंपनीचो सेक्रेटरी आसा तांचेर रिटन फॉर्मल पुलीस कंप्लेंट करता FIR लॉन्च करतले. कित्याक आमी तांकां पयर सांगलेलें हे घडटलें पळय त्या दिसा पयलें सांगलेलें आमी अशें घडटलें म्हणून. आतां तो येवनूय परतून गेलो तो म्हणपाक लागलो आमकां गोंयचें कांयच पडलेलें ना. आमी डायरेक्ट आतां एक FIR लॉन्च करता ताजेर गव्हर्मेंटान बेगीनचे बेगीन एक्शन घेवची. वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड 2-1 वर्सां जाली बंद पडला. शिपयार्डाच्या कामगारांक तांचो सेटलमेंट आनी रोजगाराचें पडला. बुडटल्या डॉकाक कारणीभूत म्हूण कोण कलेक्टराचेर घालता, कोण MPTचेर, कोण वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डाच्या मॅनेजमेंटाच्या नांवान बोळ मारतात. शिपिंग मंत्री अभ्यास करपाक वेळ मागता मात डॉकांतली ऑयल एके वाटेन गळता, डॉग उदकान वचत आसा. प्रुडंटा खातीर दिशान परब. साश्टीत आनी पणजे दोगा एक्सिडेंटात दोगां गेलीं. सकाळी बेताळभाटी पेट्रोल टँकर आनी स्कूटरीच्या एक्सिडेंटात एक चली आगताक गेली. मरण आयला ते शोना मिनेझीस 30 वर्सांची रावपी बड्ड्या मडगांवची. टँकराचो पात्रांव एडवर्ड परेरा रावपी बेताळभाटीचो. इतले मजगतीं पणजे पाट्यार क्रेन परतून क्रेनीचो ड्रायव्हर सोंपलो. गॅराच्या प्रोजेक्टाचें काम चलतलें. घेवया एक ब्रेक.